The traditional Sangod of Cumbharjuve was celebrated with great gaiety and religious fervor by the villagers. After the traditional float parade on the Sangod, the 7-day Ganpati idols were immersed in the river channel by the villagers. The traditional Sangod is celebrated from last so many decades in the channel of Mandavi in between the villages of Cumbharjuve and Mashal. Sangod, which literally means conjoined canoes which are tied together, and the traditional Ganpati from the temple of village deity of Cumbharjuve is immersed after the Sangod. The live float parade is the main attraction of this annual Sangod. संकल्पनेतल्यान वेगळ्या स्वरूपान आज हंगसर रचून दवरलेलो आसा. नवे कलाकार घडटा आसतना आमी ह्या उगडटवाडी पळयतात. त्या कलाकारांक एक नवी दिशा दिवपा खातीर गोंयचो सरकार सातत्यान आदार करीत आसा, आदार केल्लोय आसा आनी मुखारूप आदार करीत रावतलो. ज्या तरेन तुजो एक प्रश्न आशिल्लो की हो एक गोंय राज्याचो एक सांस्कृतीक उत्सव जावपाक शकता काय म्हणून, तातूंतल्यो काही एक गोश्टी आसात. जर गोंय राज्या कडेन जर हें जर आमी ताबो जर घेतलो जाल्यार सगळें वर्चस्व जें आसा तें गोंय राज्या कडेन आसतलें. पूण हो पारंपारीक सांगोडसो ज्या संकल्पनेतल्यान किंवा ज्या तकलेंतल्यान आयिल्लो आसा ताजे एखादे वेगळे तरेन ताजी पारंपारिकता एखादी नेगेटिव्हिटी येवपाक शकता. ह्या सगळ्या कुंभारजुवेच्या समिती जे आसात, जे त्यांचे आयोजक जे आसात किंवा जे विचारवंत जे आसात तांकां सगळ्यांक घेवन ताजो निर्णय घेतलो. सपोज तांकां जर मान्य जर आसा जाल्यार डेफिनेटली मुखार हो जो सांगोडोत्सव आसा तो गोंय राज्याच्या सांस्कृतीक लयत आसा. स्पर्धा आणि सांगोडोत्सव मोठ्या प्रमाणात वाढत आसा आणि अशीच वाढची आणि वाढटली अशी म्हाका दिसता. कारण आज आमच्या मदीं हांगा आमचे गोंयचे सांस्कृतीक मंत्री बाब गोविंद गावडे एक मोठी घोषणा केल्ली आसा आणि एक आर्थीक सहाय दिवपाची त्यांच्यानी तयारी केल्ली आसा. ज्या गोष्टीची आम्ही सदींच वाट पळयताली की सरकारान खंय तरी दखल घेवची आणि आर्थिक दृष्ट्या ह्या कलाकारांक आणि पथकांक त्यांच्यानी सहाय करचे अशी एक मागणी आसली ती आज खंय तरी म्हाका दिसता वाटेक लागता. आणि तेजे वयल्यान दिसता की हो सांगोडोत्सव येणाऱ्या काळांत एक गोंयचो एक प्रमुख असो उत्सव साजरो केलो वयतलो. A reporter Mahim Bhanari from Cumbharjuve.